कोविडाच्या काळात मरण येयल्ल्यांक अजून पयशे मेळूंक नात. तांकां ते बेगोबेग दियात. जाणट्यांची पेन्शनाय आडखून पडल्यात, तांकांय ती वेगेच दिवची. दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान सरकारा कडेन मागला. बुधवारा काँग्रेसीन घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत खासदार फ्रांसीस सार्दिनान भाजपा सरकाराचेर फार पेटयले. सद्याचे म्हारगायेन सामान्य लोकांचें जगप कठीण केलां. खाणा जेवणाच्यो वस्तू म्हारग जाल्यात. जाणट्यांक पेन्शन मेळना, देखून तांचें जगप कठीण जालां. कोविडाच्या काळात ज्या लोकांक मरण आयलां त्यांच्याच घरच्यांक सरकारा कडल्यान पयशे मेळोंक नात. लोकांक पिडपी प्रश्न जाता तितले बेगीन तडीक लावचे अशें सार्दिनान मागलां. Old age pension. Up to now, government has done nothing. Everybody knows they live hand to mouth. They totally live on their pension, some of them. They buy their medicines, others, they get their whatever things to eat. And we have seen everything has become so expensive, including vegetables. एक बारीक मनीस जो काम करना, ताका जियेवपाक एकदम आगो. हांव सरकाराक उलो मारता त्यो वस्तू देंवयच्यो. आयज बोटाक नाका, टोमाटां अशी, आनियन, प्याज सगळें भरपूर म्हारग जाला. इवन थोडे जे वेजिटेरियन आसात तेंक पर्यंत जेवपाक आज कुस्तार जाला. कोविडाचे अजून थोडे लोकांचे पयशे मेळूंक ना. कोण कोण मेल्ल्यात थोडे, तांचे अजून पयशे मेळूंक ना. कित्याक म्हणून तुमी हें करतात, लोकांक त्रास करतात? एक तांचे घरचो कोण मेलो, आतां तुमी पयशे प्रॉमीस केले सेंट्रल आनी गाचे, ते तरी तांकां टायमार पावया. मातशें दोळे उगडात आनी तुमचें काडीक जुळू. लोकांक उदकाची बिलां फुगून येयल्यात. त्या विशीं जायत्यो कागाळी आयल्यो, पूण हो प्रश्न अजून मेरेन तडीक लागना. लोकांक उदकाची बिलां वेवस्थीत येयनात. सरकारान हे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करचे, सार्दिनान मागला. आयकात. उदका बिलां लागून वयले आयज पर्यंत कांय करूंक ना. लोक अजून बील घेवन येतात. धाकले फ्लॅटार रावतात, हजरान बील आयलो आसा. सो हांव सरकारा उलो मारता, स्पेशली वॉटर डिपार्टमेंट, म्हयन्या म्हयन्या बील धाडाय and don't punish the public for your fault. Vasco वाठारांत सध्या अदानी कंपनीच्या गॅस पायपलायनीचें काम चल्लां, जाका लागून वास्कोकारांक लायट आनी उदकाचे त्रास सोंसचे पडटात. अदानीन चलयल्ल्या गॅस पायपलायनीच्या कामाचो ग्रावंड प्लॅन मागोवन घेवचो, ताची तपासणी करची आनी मागीरूच ताका मान्यताय दिवची, सार्दीन म्हणटा. आयकात. ही अदानी गॅस रोड डिगींग तें चल्लोलें आसा, ताजेर आमचे लायटीचे हें ते डॅमेज करून लायट ना वास्को. इंजिनियरा फोन मारल्यार इंजिनियर म्हणटा, "Sir, what can we do?" ते आयकनाय. हिंगा अदानी सरकार चलयना. हांव सरकाराक उलो मारता, तांगेलो प्लॅन मागात, खंय कितें करूंक गेले ते. Have a joint meeting, लायटीचें, उदकाचें आनी तांची. Then after that, we allow them to continue. First time I came to know that उदक वयता आनी उदकाची पायपलायन फोडली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयाकार.